सरकार पुराभिलेख खात्याचे स्थलांतरण करपा खातीर सुवात सोदता अशें ह्या खात्याचे मंत्री विजय सरदेसाय हांणी पत्रकारांक सांगलें. मंत्री सरदेसाय हांणी सोमाराक अचकीत ह्या पुराभिलेख खात्याच्या इमारतीक भेट दिवन ती वेवस्थीत आसा काय ना, तशेंच उज्याच्या घडणुके संबंधांत ती सुरक्षीत आसा काय ना हाची पळोवणी केली. ह्या वेळार तांचे वांगडा उजो पालोवपी दळाचे संचालक अशोक मेनन हाजीर आशिल्ले. गोंयांत खुबशीं इतिहासीक आनी दायज थळां आसात. गोंयची खरी वळख तिगून दवरतलो जाल्यार हीं थळां सांबाळची पडटलीं आनी ते खातीर सरकार फावो तो यत्न करतलें म्हणपाचें तांणी सांगलें. तशेंच गोंयांतल्यो जमनी भायल्याक विकनासतना त्यो राखून दवरपाची गरजूय मंत्री सरदेसाय हांणी उक्तायली. सरकाराचो उद्देश इतलो आहा की फुडल्या 2 वर्सांत आमी आर्कायव्ज एक नव्यो मॉडर्न आर्कायव्ज तयार करपाक जाय. हें करचे पयलीं हांगा जें कितें आसा हें आमी राखून दवरूंक जाय. तें राखप कशें? एक की डॅम्पनेस जावचें न्हू, डॅम्पनेसानूय काबार जावंक शकता बिकॉज इट डॅन बिकम बायोडिग्रेडेबल. द आयडिया इज डॅट दीस इज अवर, आमी जें गोंयकारपण म्हणटा पळय तें अशें सुपरफिशल आसूंक फावना. सगळें गोंयकारपण म्हणटा आसूंक जाय. इट इज नॉट ओन्ली कम्स विथ आर्किटेक्चर इन टावन एंड कंट्री प्लॅनींग, इट ऑल्सो कम्स विथ अवर वेल्थ वीच इज आर्कायबल वेल्थ. ताचे खातीर खूब करचें पडटलें. आय वील गो एन्ड मीट इवन द बिशप with regard to the expectations of the church when it comes to old Goa. Prima khatir chalachitra patrakar Tonio Dias, Ponchi.